Like, subscribe, and get notified. A tense Gram Sabha meeting held at Savodem saw strong public backlash over the controversial Bandhara project at Phalnem. Villagers gathered in large numbers to question all 9 Panchayat members about how the Bandhara operations resumed despite past opposition and widespread public disapproval. In a firm and united voice, villagers demanded a complete ban on any Bandhara activity within the jurisdiction of the village. They alleged negligence and lack of transparency in dealing with the matter and asked how the Bandhara activities were allowed to restart without informing the village. The public unanimously demanded the resignation of all 9 Panch members, accusing them of failing to protect the interests of the village. हांव आसा सावड्डे पंचायतीक आनी हे पंचायतीची आज ग्रामसभा जी आसा ही पार पडली. हे ग्रामसभेक ह्या वेळार मोठ्या प्रमाणात लोकांनी खंय तरी आपली उपस्थिती रावली आनी कितलेशेच इश्यू जे आसा हे डिस्कस केले. आता हितूक जो मुख्य मुद्दो जो आसलो तो म्हणल्यार फोळणे येवपी जो बंधारो. आता हे बंधाऱ्याक खंय तरी लोकांचो ओपोज आसा आनी कितलेशेच गांवांचोय बी म्हणजे ऑलरेडी ओपोज दाखयल्लो आसा. पूण हो मुद्दो आसा हो ग्रामसभेक खंय तरी लोकांनी उग्र जावन विचारलो की इतले 9 जाण पंच आसात पूण 9 जाण पंच आसून सुद्धा सरकार तुमचे कित्याक आयकोपाक तयार ना. तुम्ही लेटरां केली सरकाराक तरी सुद्धा तुमकां खंय तरी तुमचे सरकार आयकना. कित्याक लागून तुम्ही सगळ्यांनी रिजायन जावचे अशें एक मतान सगळे जे लोकांनी आसा ते खंय तरी पंचायतीचेर प्रेशर हाडलो आनी सांगले की जेन्ना पयलो तो बंधारो येयल्लो पयलो बंधाऱ्याक खंय तरी असोच ओपोज जाल्लो दुसरे गुटा कडल्यान आनी तेन्ना खंय तरी पंचायतीन सांगलेलें की अशें कितें परत बंधारो येयलो जाल्यार आमी खंय उपोशणाक बसतले. होय बी मुद्दो खंय तरी परत उखलून हाडून लोकांनी परत तुमी उपोशणाक बसतले काय ना अशें पंचांक विचारलें. आनी काही पंच जे आसलेले हांगा उपदी नाल्यार सरपंच खंय तरी आउट ऑफ स्टेशन आसलेल्या कारणान हांगा नासलेली त्या खातीर खंय तरी तेका बी विचारप जावना. पूण हो जो मुद्दो आसा हो खंय तरी मोठो घातलो आनी लोकांनी एक सुरान सांगलेलें आसा की हो जो फोळण्या बंधारो येवपा आसा तो खंय तरी डेंजरस आसा गांवा खातीर. त्या खातीर तो आमी कसोच जावपाक दिवपाना. आज ग्रामसभा जाली बरी मोठो तो इश्यू गाजलो सगळे धारे धरले. तुमी कितें जालें कितें मुद्दो आसलो पळय जो बंधारो जो पयलीं फाटले 6-7 म्हयने पयलीं जो बंधाराचो इश्यू जे आयज ग्रामसभेक येयल्लो आनी तेजे खर लोकांचो लोकल्सांचो विरोध जाल्लो. जो बंधारो जो मिराबाग ब्रिजा कडेन येतालो आयज खंय तरी पयल्या 6 म्हयन्यान जाल्यार हो बंधारो खंय तरी दुसरे कडेन थंयच मातशें मुखार एक 100-200 मिटर मुखार व्हरोन हो परत तेजें रिकन्स्ट्रक्शन करपाची हें जालां. आयज हांगा पंचायतीन जेन्ना हांकां नोटीस काडलेली जावं हे रेजोल्युशन घेतलेलें ह्या बंधाऱ्याचे अगेन्स्ट जाल्यार हो बंधारो परत येयलो कसो. आनी आयज जर ग्रामसभेक हे पंचायत सांगता की आमकां हेजो कांयच म्हायती ना म्हणटात. जर म्हायती ना जाल्यार पंच आनी हे पंचायत करता कितें. तुमकां तुमच्या हेजे बारीकशा वार्डार येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता तेजी कांयच म्हायती ना जाल्यार हे बीजेपी सरकारी पंचायतूय बीजेपीची आनी आमदारूय बीजेपी जाल्यार हे बीजेपी मेळोन हे लोकांची झगडी पेटयतात काय कितें. आयज हो जो मिराबाग जो गांव आसा जो एकवटान आसलेलो सगळे लोक एकवटान आसा आयज हे गांवांत 2 ग्रुप जाल्ले आसा ह्या बंधाऱ्याचे. ही बीजेपी हे डिवायड अँड रूल पॉलिसी करतात स्वताची पॉलिटिकल हे करपाक. ग्रामसभेक खंय तरी तुमच्या लोकांनी परत प्रेशर घालून सांगले की तुमी आसतना कित्याक हांगा हो बंधारो येवपाक पावलो. सो हेजेर कितें सांगपाक सोदता तुमी. लास्ट टायम आमी ठराव घालून ग्रामसभेक किंवा पंचायत बॉडी मध्ये ठराव घालून हो बंधारा कॅन्सल केला आणि हो जो नवो जो सायट तेणी सिलेक्ट केला तितून पंचायती तेणी कॉन्फिडन्साक घेवना तेणी सरपंचाक कॉन्फिडन्साक घेवना आनी पंचायत बॉडीकूय तेणी कॉन्फिडन्साक घेनासतना अकस्मात ते काम स्टार्ट केल्ले आसात. तेजे नंतर आमी रिसर्च जे पळय लेटर WRD करपाचें बाकी कन्सर्न मिनिस्टरा करपाचें आमदारा करपाचें आमी केलां की आमकां ती जो बंधाराची बॅरेज म्हणटा ती थंय आमकां नाका. आमी जो रिसर्च प्रोसिजर केल्लो आसा हो आमकां विश्वासाक घेयनासतना पंचाक किंवा सरपंचाक विश्वासाक घेयनासतना प्रोजेक्ट स्टार्ट केल्लो आसा. आमी निशेध करता त्या प्रोजेक्टाचो. एक लोकांचो प्रश्न आसलेलो की आमदार WRD मिनिस्टर आसून सुद्दां हो प्रोजेक्ट कित्याक कंटिन्यू जाता तेजेर तुमी कितें तेजेर कितें तुमचें मत. इशू घेवन आमी मुख्यमंत्र्याक सुद्दां मेळ्ळे आसा ह्या प्रोजेक्टा बद्दल डिस्कस करपाक आनी मुख्यमंत्र्यान आमकां एश्युरन्स दिला की आपूण
हितून खोल वचून चौकशी करतलो आणि जे लोकां बरोबर आपण आसतलो हे ताणें मुख्यमंत्र्यान सांगलें आसा आनी आमदारान सांगलें. आता काम कित्याक स्टॉप करपाक पावना तरी सुद्दां आश्वासन मेळोन सुद्दां काम कित्याक स्टॉप जायना? पण आता एक्च्युली काम स्टॉप जावपाक जाय आशिल्लें आनी आमची गांवची सगळी लोकांची इच्छा आशिल्ली सद्याक काम बंद जावपाक जाय आशिल्लें. पूण आतां खंयची कारणां लागून तें काम बंद जावना हें म्हाका कांय खबर ना की आमी इवन स्टॉप नोटीस काडलेल्या WRD पंचायती सेक्रेटरीन काडलेली आसा इवन कलेक्टरान मिटींग घेवन इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा. इतकी करून सपोज ते बंद करना न्ही जाल्यार हो विशय कितें तरी म्हाका खबर ना कशें कितें. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.